आराधन करता दिमियर पापा आराधन करता दिमियर पडो नमस्कार करता दिमियर पडो नमस्कार करता केरुबाचेर वस्ती करतेल्या केरुबाचेर वस्ती करतेल्या परम पवित्र पदवेदारा परम पवित्र पदवेदारा आराधन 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 तुका देवा बापा आराधन तुका देवा बापा हालेलुया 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 जेजू सोम्या आराधन करता जेजू सोम्या आराधन करता तुझे समोर आम्ही सरपडता तुझे समोर आम्ही सरपडता आमच्या काळजानी राज करतेल्या आमच्या काळजानी राज करतेल्या दयाळ मोगल सोडवण दारा दयाळ मोगल सोडवण दारा आराधन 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 तुका जेजू सोम्या आराधन तुका जेजू सोम्या हालेलुया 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 पवित्रत्व आराधन करता पवित्रत्व आराधन करता सष्टांग पडून तुका वंदिता सस्तांग पडून तुका वंदिता टेंपलांत आमच्या सदा वस्ती करच्या टेंपलांत आमच्या सदा वस्ती करच्या परक्लितानी कुर्पे वंता परक्लितानी कुर्पे वंता आराधन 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 आराधन
सक्रमेंतांत हजाराच्या सोमयातय आमची दिश्ट कन्सोफिया बावडतान म्हजे सरशी येतेल्याक हांव पयस करिसो ना म्हणून जेजू आमकां आज स्वागत करता. आमच्या मोतीन वळची चिंतना कितेंय ती जावं आतां आमची मोत सोमयातय कन्सोफिया कष्टांतल्यान वचून वबयतल्यान तुमी सकड म्हजे सरशी येया. हांव तुमकां विशय उलयतां. तुमचे विशयेंत म्हाका कळीत आसा. हांव तुमचो मोग करता म्हणटा सोमी जेजू. सक्रमेंतांताच्या सोमयाक आमकांच आमी समर्पण करया. ताचें पवित्र नांव आमी वाखणुया. आमकांच ताच्या हाताक समर्पित कर म्हणया. अर्गां तुका सोमया जेजू. अर्गां तुका सोमया जेजू. होगळाप तुका सोमया जेजू. होगळाप तुका सोमया जेजू. वंदन तुका सोमया जेजू. वंदन तुका सोमया जेजू. आराधन तुका सोमया जेजू. आराधन तुका सोमया जेजू. नमन तुका सोमया जेजू. नमन तुका सोमया जेजू. प्रणाम तुका सोमया जेजू. प्रणाम तुका सोमया जेजू. मान तुका सोमया जेजू. मान तुका सोमया जेजू. नमस्कार तुका सोमया जेजू. नमस्कार तुका सोमया जेजू. प्रणिपात तुका सोमया जेजू. प्रणिपात तुका सोमया जेजू. महिमा तुका सोमया जेजू. महिमा तुका सोमया जेजू. स्तुती तुका सोमया जेजू. स्तुती तुका सोमया जेजू. जय जय तुका सोमया जेजू. जय जय तुका सोमया जेजू. होसाना तुका सोमया जेजू. होसाना तुका सोमया जेजू. वाकणता तुका सोमया जेजू. वाकणता तुका सोमया जेजू. गायता तुका सोमया जेजू. गायता तुका सोमया जेजू. हर्षिता तुका सोमया जेजू. हर्षिता तुका सोमया जेजू. वर्णिता तुका सोमया जेजू. वर्णिता तुका सोमया जेजू. नावाडता तुका सोमया जेजू. नावाडता तुका सोमया जेजू. इनवासता तुका सोमया जेजू. इनवासता तुका सोमया जेजू. वंदिता तुका सोमया जेजू. वंदिता तुका सोमया जेजू. उल्लासता तुका सोमया जेजू. उल्लासता तुका सोमया जेजू. घोषिता तुका सोमया जेजू. हर्षिता तुका सोमया जेजू. हालेलुया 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 अर्गां तुका सोमया जेजू. मान तुका सोमया जेजू. वंदन तुका सोमया जेजू. जय जय तुका सोमया जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. सक्रमेंतांत जेजू खरच हजर आसा. देवपूत तो जाल्यार आमचे पसोत ताचे देवपण ताणें त्याग करून आमचे मदें मनशा मदें मनीस जावन सदांच आमच्या संगाता रावच्या पसोत ह्या उंड्याचें रूप घेवन आज आमचे मुखार आसा. तुवें ताका उलो मारिल्ल्या वेळार तुज्या लागींच तो आसता. तर सक्रमेंतांताच्या सोमयांचे सोक आमी स्तुती करया, मान करया, नमान करया. तुमची जाप जावन दी. स्तुती आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. स्तुती आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. जेजू बापाच्या शब्दा. स्तुती आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. जेजू सासनीक जाणवाये. स्तुती आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. जेजू देवाच्या पुता. स्तुती आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. जेजू मनशा पुता. स्तुती आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. जेजू दाविदाच्या पुता. स्तुती आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. जेजू अब्राहमाच्या पुता. स्तुती आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. जेजू मरियेच्या पुता. स्तुती आनी होगळाप तुका सोमया जेजू जुजेच्या पुता. स्तुती आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. जेजू सुताराचो वावर केलेल्या. स्तुती आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. जेजू म्हज्या सडबंदारा. स्तुती आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. जेजू इमॅन्युएला. स्तुती आनी होगळाप तुका सोमया जेजू संसाराच्या उजवाडा. स्तुती आनी होगळाप तुका सोमया जेजू. जेजू पाद्याच्या नखेत्रा.
स्तुती आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू बापा सरशीन वेच्या वाटे स्तुती आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू आमच्या जीवा स्तुती आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू आमच्या सता स्तुती आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू आमच्या बऱ्या गवळ्या स्तुती आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू देवाचे शेळये स्तुती आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू आमच्या मेस्त्री स्तुती आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू बळ्या आणि कलत्या काळजाच्या स्तुती आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू आमच्या समाधाना स्तुती आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू आमच्या सडवंदरा स्तुती आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू जिणयेच्या कुवरा स्तुती आनी होगलाप तुका जेजू आमच्या भावार्थाच्या मस्तका स्तुती आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू जिविताच्या उजवाडा स्तुती आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू सर्गींच्या वुंड्या स्तुती आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू सासनिक जिणयेच्या उमळच्या जरी स्तुती आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू आमच्या नीतिवंतपणा स्तुती आनी होगलाप तुका जेजू आमच्या पवित्रपणा स्तुती आनी होगलाप तुका जेजू पवी सभेच्या मुल्या पातोरा स्तुती आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू इस्रायेलच्या कडपा स्तुती आनी होगलाप तुका जेजू मोरणाचेर जैत वेल्लेल्या स्तुती आनी होगलाप तुका जेजू संसाराच्या सडबंदरा स्तुती आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू नीतीच्या समाधानाच्या राया स्तुती आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू अदृश्य देवाच्या प्रतिरूपा स्तुती आनी होगलाप तुका सुम्या हालेलुया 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 हर गान तुका होगलाप तुका महिमा तुका वंदन तुका जय तुका स्तुती तुका हर दान तुका सुम्यान जेजू हालेलुया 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 आमचे दोळे दामप्या आमकांच पवित्र आत्म्याच्या अधीन करया अबल आमी जावन आसां आमची मत चंचल रितीन गुंता तर ह्या आराधनांत संपूर्ण रितीन आमकांच जेजूक समर्पण करूंक त्या पवित्र आत्म्याची मजत मागया कशें तो स्वताचो आत्मो शिश्यांचेर देवून आयिल्ल्या वेळार ते धैर्यादीक जाले स्थिर जाले तशेंच आमकांय तो जेजू स्थिर करून दी ताणें बसयल्ल्या पवित्र आत्म्याक आमचे मदें तो धाडून दिवन दी पवित्र आत्म्या देवून ये कशें संवसाराचें रूप तुवें नवें केलें इंगी तशें आमकांय नवें करूंक ख्रिस्त थंय आमकां एक करूंक आमचे थंय देवून ये पवित्र आत्म्या दोळे आमचे दामप्या पवित्रत्म्या देवून ये सर्गींच्या सुखा पावूंक ये पवित्रत्म्या देवून ये सर्गींच्या सुखाक पावूंक ये पवित्रत्म्या देवून ये सर्गींच्या सुखाक पावूंक ये पवित्रत्म्या देवून ये सर्गींच्या सुखाक पावूंक ये सुसिकय वाडटाकय उजवाड तू सोपांकय सतशिकय वाडटाकय उजवाड तू सोपांकय पवित्रत्म्या देवून ये सर्गींच्या सुखाक पावूंक ये पवित्रत्म्या देवून ये सर्गींच्या सुखाक पावूंक ये दीस साय दी जाणवाय दैवीक सत्तेन चलय दीस साय दी जाणवाय दैवीक सत्तेन चलय पवित्रत्म्या देवून ये सर्गींच्या सुखाक पावूंक
आमचे दाप्या त्या पवित्र आत्म्याक आमी अनुभव करया चंचल मोत आमची देवा थंय खंयचो आमकां तो कुमो करून दी आमच्या मोतीक दोस्ती आमची सदांची टेन्शनां तो पयस करून दी आज आमी आयकूंचे देवाचे उतर आमच्या जिणयेक एक आसरो जावन दी आमच्या टेन्शनांतावन आमकां भायर येवंक देवा थंय आमी एक जावंक आमकां कुमो करून दी पवित्र आत्म्या बळ दी देवनिये आमचे थंय रावूंक ये पवित्र आत्म्या मोगान बर कुर्बेन बर सदांच तूं राखून वर मोगान बर कुर्बेन बर सदांच तूं राखून वर पवित्र येवन ये सगळींच्या सुखाक पावूंक ये Ulas di santos patkamoji bogos di ulas di santos patkamoji bogos pavitratnya devonye sergincha sukak pavonye pavitratnya devonye sergincha sukak pavonke hallelujah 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 Hallelujah, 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 Sacramentatascia somianchisu तुका जावं अर्गां अरदान स्तुती मान आनी महिमा ह्या अरदानांत भाग्यमच्या हर एकल्यांचेर तुझे दैवीक आशीर्वाद देवाशें कर हांगा थावन आमी तुज्या संगाता करसून सो वेळ आमच्या जिविताक आशीर्वाद असो जावं दी आमच्या जिणयेचे बंदड बनपस तुटून पडसो वेळ वो जावं दी आमच्या मोतीक समाधान हाडचो वेळ जावं दी तूं आमच्या संगता आसाय म्हणलो बरोवसो आमचे तें उदेवची वेळ कडी जावं दी सोम्या स्तुती जावं तुका मान जावं अर्गां अरदान जावं तुका सोम्यांचे सो प्रेज द लॉर्ड
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Verga तुका सोम्या जेजू. Verga तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. वंदिता तुका सोम्या जेजू. वंदिता तुका सोम्या जेजू. Hallelujah. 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 देवाचे उतार ऐकूंक आमी सगळी उबी रावया. समात्यावाचो वांजेल अध्याय 26 वळ 31. तवळ जेजू तांकां सांगी लागलो, आयच्या राती म्हजे थंय तुमी विश्वास कणतेल्यात. कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, गोवळ्याक हांव जिवेशी मारतलो आनी ताच्या हिंडाचे बोकरे शिंपडटले. पूण म्हाका जिवंत उठयल्या उपरांत तुमच्याकी पयले हांव गलिलयाक वेतलो. ताका पेद्रू जाप दिवन म्हणालो, हेर सक्कड तुजेर विश्वास सुकोत जाल्यार म्हाका सुकोसो ना. पूण जेजून ताका सांगलें, सतस हांव तुका सांगता, आईचे राती कोंबो 7 घालचे फुडें 3 फावटी तूं म्हाका नेगारतलोय. पूण पेद्रू जाप दिवन म्हणालो, तुजे सांगाता म्हाका जीव दिवची गरज पडल्यार हांव तुका नेगारचो ना. तेच परी हेर सक्कड शिसी म्हणाले. देवाचे उतार हे वखणी तुका क्रिस्ता. Praise the Lord. Praise the Praise the Lord. Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बसया. क्रिस्त थंय म्हज्या मगाच्या भावनां आनी भयणीनो सांत आंतोनीच्या भक्तीक कानो. कोणाक हांगा आयिल्ल्यांक देवा थंय एक जावंक नाका. देवाचें बेसांव कोणाक नाका. आतां वयर घालतात गी सगळ्यांक जाय गी. हा वय देवान कोणाक आपडचें नाका. वय की न्ही. आमकां सगळ्यांक देवाची गरज आसा. पूण मगाच्या भावान आनी भयणीनो आमी बरें करून मागता, आमचे समस्ये पयस जावं दी म्हण आमी अत्रेकता. ही आशा सगळ्यांक आसा. कोणायकी 365 दीस पिडेन तुत्त न्हिदोवंक आशा आसा गी. हा ना न्ही. पिड आयल्यार बरें न्ही. काम करचें म्हणना बेड्डाच्या लागीं पूर आण दितात. पळय की न्ही. हा कितले दीस या 2-3 दीस. वय की न्ही. ती 4थ्या दिसा उठका पुरानी न्हिदलें म्हणटात. वय की न्ही. अशें आसतना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमची जिणी मुखारसून वेताना सोम्या थंय आमी पात येयल्यार, सोम्या थंय एक जावंक आमकां आशा आसल्यार सबार पोटी आमचे थंय आध्यात्मीक सुखी दाड येता. सबार पोटी आमच्या मोतींत थोडो दुबाव येता. कितलें मागचें, कितलें मागल्यार प्रेजन जायना. एक हप्तो सोण्ण पळय आंगी. पळय की न्ही. आत्मीक सुखी दाड आमकां येता. आनी मात्र न्ही ते म्हाका येना तुका येना ताचे समस्या हाचे समस्या म्हूण सांगूंक जायना. आमकां हर एकल्याक की हो समस्या आसा. भायल्यान बरें दिसता आमी. वय की न्ही. भायल्यान बरी दिसता फावंडेशन घालून, ट्रिम जावन, शेविंग करून, इल्लेशें शेंट मारून, नवेंत वस्त्र घालून बरी बरी दिसता. पूण भितर पपायारो का बरी टोळ्ळ जावन आसता. ते भितरले आमकां कोणाकी दिसना. वय की न्ही. भितरले समस्या आमकां कोणाकी दिसना. भायल्यान आमी बरीं दिसता, हसता, हक्कडी करता. पूण भितर वो जिवत नाका म्हूण थोडे फावटी
भोगता कित्याक ह्या संवसाराक देवान धाडलांगी म्हाका जिणे पर्यंत कश्टोंकूच देवान धाडलांगी असले साबार दुबाव आमच्या मोतींत उपजोंक सुरू जातात सगळे बागलां आमकां दंपले बरी दिसतात मानसीक शांती आमचे तावन पयस वेता राग चड जाता सबारांनी सांगचें आयकलां खालें म्हण गोत्तू ना पदर आतां आतां म्हाका खालें उलयल्यार रे नाकाच्या तुदयेरूच राग बुस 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 म्हूण येता म्हाका राग करी जे म्हण बगना जाल्यार रे ती 4 उतरां उलयतना म्हज्या तोंडांतल्यान कलें पुरो भायर येता म्हूण म्हाकाच सांगूंक जायना अशें कित्याक घडटा फादर पयलें पुरो मागतालीं फादर हांव 500 तेर्स करताले आतां 3 नमान मर्या म्हणटा नंतर न्हीद येवंक सुरू जाता पयलें देवाचें उतर हांव वाचताली आतां बूक काण उक्त केल्ले क्षण वाचचें ना कत्त म्हूण बगता मोबायल काण गेल्यार दमचें ना कत्त म्हूण बगता कोले उलटा पळया बायबल काणयल्या वेळार नाका म्हूण बगता मोबायल उक्ते करन बसल्यार रान्नीर दवरली कडी उडासाक येना प्रेज द लॉर्ड प्रेज कित्याक हें घडटा आमच्या जिणयेंत आमी आयतारा मिसाक येता नोवेनाक येता सगळी करता पूण जिणयेंत आमकां समाधान कित्याक ना सगळे होगडायल्ले बरें कित्याक आमकां भोगता दुबाव आमकां कित्याक भोगोंक सुरू जाता हें जावन आसा मोगाच्या भावा आनी भयणी आमची आध्यात्मीक सुखी दाड ही एक पिडा दुसऱ्या खंयच्याय पिडेक भायल्यान लक्षणां दिसतात पूण आध्यात्मीक सुखी दाड येताना साबारपटी ती लक्षणां आमच्या दोळ्यांक दिसचें अप्रूपशें जावन येता तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो देवाचें उतर एफेसकारांक बरयल्लें पत्र 6 अध्याय वळ 12 आमी वाचता आमचें झुजू फकत मनशा विरोध न्हय आमी माणसें झुजू आमच्या शेजारा विरोध न्हय आमच्या कुटुंबाच्या सांद्या विरोध मात्र न्हय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो अंतराळार आसल्या अधिकारी अधिपती विरोध अंतकरी संसाराच्या राजत्व आनी प्रभुत्व विरोध दोळ्यांक दिसनातले बरी झुजू जाते आसा हर एक दिसी आमी झुजजय पडटा तूं देवाच्या कुशेक खालती मान घालन ताच्या वाटेंत चलोवंक निर्धार करतना देवाक तुजी जिणी समर्पित करतना तूं काळोखाच्या अंधकाराच्या संसाराक एक अडखळ जाताय एका रितीर एक गेल्या उपरांत तूं चिंताय आस्ताव नवे मागणे करी जाय आतां देवाचें उतर आयकत जे आस्ताव म्हजो तेर्स हांवें समाकर्ण म्हणो जाय म्हणून तुवें पयलें मॅट काडटना तूं अंधकाराच्या संसाराक एक अडखळ जावन परिवर्तन जाताना सैतानाची न्हीद तूं पाड करताय प्रेज द लॉर्ड तुमकां जोर न्हीद येता म्हणटाना तुमची चारणे आठणे घरांत जोरान बोब घालून सुरू केल्ल्या वेळार तूं वगत बसताय तुका न्हीद जे म्हणून बघता आतां एक अर्दो घंटो टायम मेळ्ळा चत्त वेळार ही भायर गेल्ली पुरा भितर येवन कँग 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 म्हळ्यार कालें करताय तुमची मार काणोन हांगा आयल्या तेगे वसार एक पटी वयगी न्ही तुमकां कितली मोगाची जाल्यार त्या अर्ध्या घंट्या वेळार तुका समाधान जाय वयगी न्ही तशेंच तूं देवाच्या वाटेक चलोवन वेताना सैतानाची न्हीद तूं पाड करताय त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो वैरीक कितें करूंक तुका जाय तें कडी तो प्रयत्न आतां करूंक सुरू करता नानातले दुबाव तुज्या मोतींत घालूंक सुरू करता घडनातले घडितां घडचे बरें तुज्या जिवितांत तो करता निराशपण तुज्या जिणयेंत येवचें बरें करता मात्र न्हय
दुबाव तुज्या जिणयेंत घालता आनी तूं कोणाचो चड मोग करता गी तुकाच ती उलटे रावचे बरी सैतान करता. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आध्यात्मीक सुखी दाडेचे 7 लक्षणां खंयची? तुका आध्यात्मिक सुखी दाड आयल्या तूं देवाच्या मोगातावन पयस वेते आसाय म्हणून सांगोंक 7 लक्षणां आमच्या जिणयेंत दिसून येतात. केदाळा ह्या लक्षणाचेर आमी आमची दिश्ट कंसवताचे विरोध झुजोवंक सुरू करता तेदाळा आमकां जैत मेळटा. पयलें लक्षण जावन आसा देवाच्या मोगातावन पयस वेचें. देवाच्या मोगातावन पयस वेचें. देवाचो मोग बावोवंक सुरू जावन आसा आध्यात्मीक सुखी दाडेचें पयलें लक्षण. देवाचेर तुका मोग आसलो, ताच्या मागण्याक कोणेय तुका आपयजें म्हण नातलें. आतां इंट्रेस्ट गेला म्हणटात, मागचें इंट्रेस्ट ना म्हणटात. तूं मागतालोय देवाचें उतर वाचतालोय, मागतना तुज्या दोळ्यांनी दुकां येतालीं, पूण आतां मागचेंत जड जालां. सगळें सुकल्ले बरी तुका भोगता, मोन येना, न्हीद येता. फाल्यां करया, आज नाका फाल्यां करया म्हणलो मनोभाव तुज्या मतींत येता. एका काळार स्वंत कुशेन हें सक्कड करूंक तूं मुखार सरलोय, पूण आतां फोर्स केल्ले बरी भोगता. कुटुंबाच्यांनी तुका मागण्याक आपयल्ल्या वेळार कालेंगी राग खुबळोन येता गे राव गे कामूक दुनी येता. कित्याक वैरीक कळीत आसा. तुका देवातावन डिस्कनेक्ट केल्ल्या वेळार मात्र तूं काळोखाच्या संवसाराक पांय तेंगताय म्हणलें ताका खंडिती कळीत आसा. पळया, आज आमी वाचल्लो वांचेल पेद्रू पळया, जेजू सांगता 3 वर्सां आसलो वय की न्ही. ताणें केल्लें रियेका असर ह्या सांगाता तो आसलो. खंयचे 12 जाण सीस आसले गी नांगे जेजून प्रमुख असर हें करतना पेद्रू जेजू सांगाता आसलो. लाजाराक उठयतना जेजू आसलो वय की न्ही. ताबर पर्वता रुपांतर जाताना जेजू आसलो. 5 सुंडे 2 मसलेनी असर हें करताना पेद्रू थंय आसलो. मात्र न्ही याईराच्या दुवेक उठयतना पेद्रू जेजू सांगाता आसलो. त्या देखून पेद्रू म्हणटा पळया, कोणाक जाल्यार तुजो विसर पडत सोम्या, म्हाका विसर पडचो ना. पूण जेजू सांगता आज राती कोंबो 7 घालचे फुडें 3 फावटी नेगार करतलोय. कित्याक पेद्रो जेजूक नेगार करता म्हळ्यार ताच्या उपरांतलें उतरां आमी वाचलीं जाल्यार गेत्सेमनी मळ्याक जेजू मागोवंक येताना शिसांक सांगता त्या दाळय जेजू पेद्रूक इल्ले मुखार आपयता. उरले शिस एकाडे रावतात, पेद्रू आनी ते 2 सीस उरले जेजू सांगाचा तिक्के मुखार येतात आनी जेजू तांकां सांगता ताळणेक पडनाशें मागा. पूण पेद्रूक आध्यात्मीक सुखी दाड आयिल्ली, बसुल्लो तो न्हिदलो. मागणें ताचें तावन पयस जालें. त्या देखून एका घंट्या उपरांत तो कोण म्हणून हांव नेणा म्हणालो पेद्रू. त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आध्यात्मीक सुखी दाड आमची आध्यात्मीक जिणी नाश करता. देवा थंय तुका आसक्त उणी करता, आळसाय तुजेर घालता. पण देव तुका सांगता तुका मोड नातल्यारी माग. मागोंक मोड नातल्यारी तूं माग. खंयचें काम तूं निरंतरी करताय गी, निरंतरी मागतना देव तुका बळ दिता. प्रेज द लॉर्ड.
हां सबार जाणांनी सांगचें हांव आयकलां फादर देवाचें उतर वाचतना म्हाका न्हीद येता हें कारण न्ही न्हीद आयल्यार येवं दी वासा न्ही आतां उक्तें करतना 4 वाक्य म्हणी वाचूंक जाता न्ही उक्तें केल्ले क्षण न्हीद येताय ना न्ही मागीर सांगचें तुमी काल देवाचें उतर वाचतना न्हीद येता थोड्यांक गुळी काडल्यार न्हीद येना कितले बागे पळय सायड इफेक्ट नासतना न्हीद येता म्हळ्यार थोड्यांक 4 गुळयो न्हिदेच्यो खाण गेल्यार आपयतना आत्तां न्ही गे तुका 4 गुळयो दिल्ल्यो आणकी न्हिदोव नाय गे तूं तुमकां खाली वांजेल उक्तो केल्ले क्षण न्हीद येता जाल्यार येवं दी न्ही उठल्या मागीर वासा न्ही आतां बसून वाचतना न्हीद येता न्ही न्हिदा पळय कितले न्हिदतात पळयात आसता एक चेक करून पळया न्ही तुमी सांगचें गालें देवाचें उतर वाचतना न्हीद येना त्या देखून हांव वाचूंक तो वाचीना 4 वाक्य म्हणी वाचा न्ही न्हीद आयल्यार येवं दी न्ही न्हीद गरजेची राती न्हिदल्यार थोड्यांक न्हीद येना तुमकां कितलें बरें पळय वांजेल उक्तो केल्ले क्षण ट्विंक म्हणून न्हीद येता पूण एक काम करा वांजेल उक्तो केल्ले क्षण मुखलें बागेल दांपा ते एकलीं घरां आसतात न्हिदोवन पडनाकात फस्ट बागेल घालून वांजेल उक्तें करा गॅरंटी कोत्ता न्ही तुमकां न्हीद येता म्हणून फस्ट भीक घाला खीळ घाला नाजाल्यार कोण म्हणी घरा भितर रिगोवन पुरो ओवन येयल्यार मागीर देवाक दुरसा नाकात तुजें उतर वाचतना सोर घरा रिगलें न्ही सोम्या म्हणून प्रेज द लॉर्ड आतां न्हीद आयल्यार येवं दी देवाच्या उतरांत न्हिदे पासत पयस वसानाकात 4 वाक्य जाल्यार 4 वाक्य तुमकां 100% गोत्ता देवाचें उतर वाचतना म्हाका न्हीद येता येवं दी 4 वाक्य म्हणी वाचली न्ही जाग जाता न्ही परमनंट न्हिदानान न्ही परमनंट न्हिदावंक जाताय ना परमनंट न्हिदल्यार मागीर वाचूंक जायना आतां जाग जाता न्ही बायबल अर्द्या वयर आसता न्ही ना कंगी दोर नासतात परत्यान काडा परत्यान वाचा न्हीद येता न्हिदा पळया तुमी कितले न्हिदतात पळया चलवणी कोणाक जाता फस्ट चेक करा तुमी एकच पटी न्हिदल्या उपरांत बायबल दांपून दवरल्यार सेकंड टायम वाचतना 8 वाक्य वाचयत 8 वाक्या उपरांत न्हीद येत न्हिदा दुसरे पटी उठतात न्ही 16 वाक्य वाचूंक जातात न्हिदा मागीर एक चॅप्टर वाचयत मागीर न्हिदल्यार ती न्हीद खंयची पळया प्रेज द लॉर्ड देवाच्या मोगातावन पयस वसानाकात त्या देखून देवाक विधेय जावन चला मोतींत साबार संगती गुंतात पूण ते बावडताक सरी करनाकात मोतींत गुंची संगती विंगड तुमी देवाचेर दवरलो बावडत विंगड जावन आसा त्या देखून निरंतर मागतना देवाक लागीं आसात हें पयलें दुसरें मोतींत दुबाव चलता साबार संगती विशयेन तो दुबाव पूण देवाचें उतर आमकां सांगता देव दुबाव असो न्हय सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र 14वा अध्याय वळ 33 सांगता देव घुसपडाचो देव न्हय बगार समाधानेचो देव तुमचे तें दुबाव उपजोवचो घालचो देवान न्हय देवातां तुमकां विंगड करूंक सैतान तुमच्या मोतींत दुबाव घालता त्या देखून सैतान तुमच्या मोतींत विविध दुबाव येशें करता निराशपण घालता डिप्रेशन घालता फोटी तो वमता खंयचो दुबाव देवाक म्हजे विशयी चिंता ना देव म्हजें मागणें आयकना देव म्हजी पातकां बक्षिना हांव बदलना दिश्ट गैरी जाता प्रेज द लॉर्ड आतांच्या कोण व्हेकल आनी पुरा तुमी ड्रायव्ह करतात हे तुमकां कळीत आसा
कितले कालें सबू घाला, कालें शॅम्पू घाला, कालें घाला, जोर पावस येताना आरसो कालें जाता, मिस्ट म्हणटा होय की न्ही. ते देखून इल्ले हीट करचें पडटा. ते देखून तुमच्या मोतींत दुबाव चडताना तुमी चिंतीचे आध्यात्मीक सुखीदाडीच्या दुसऱ्या संगतीर तुमी आसात. सैतान तुमकां देवातावन इल्लें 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 पयस करूंक प्रयत्न करता. मागणें आतां बोर जाता, मोतींत नानातलीं चिंतनां येतात, हातांत कोंत आसतात, तोंडांत नमान मरये, मोतींत चिंतना आनी एक कोंत आसल्यार आनी एकल्यान सांगचें 10 जालीं आनंद बापा काड म्हणून. कित्याक म्हळ्यार मोत खंयची फिक्स जावन आसता. म्हळ्यार कितलें मागल्यार इतल्यांत देव म्हजें मागणें आयकना, बे आमच्या मोती भितर घुसता. एका रितीची लढाई भितर चलते आसता. पळया, जेजूय अरण्यांत 40 दीस ताणें कालें केलें, उपास केलो. पळया, जेजू उपास करतानाय सैतान थंय आयलो. पळया, देवाची उतरां गुंडावन ताका पडचें बरी केलें. तूं देवाचो पूत वय जाल्यार हे फातर उणें कर, तूं देवाचो पुत्र वय जाल्यार पर्वतांत सकला उड. पळया, अलें पुरा दुबाव ताणें घाले, पूण देवा जेजून कालें केलें, देवाच्या उतरांनूच सैतानान घाल्ले दुबावाचेर ताणें जैत वेलें. त्या देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, देवाचें उतार तुमचे कडेन नासल्यार सैतान तुमचेर जैत व्हरता. त्या देखून 2 दारीच्या तलवारी बरी देवाचें उतार तुमच्या हातांत घेया. पावल रोमाकारांक बरयलें पत्र 12वो अध्याय 2ऱ्या वळींत सांगता, ह्या संवसाराची साल तुमी आदारची न्हय. तुमची मनां नवी जावन दी, जेजू बरी तुमी रुपांतर जाया. मोतींत दुबाव दसतना मौन जायनाकात. चिंतून बसचें पळय. सबारणी करतात तुमी. गॅसाचेर दूद दवरले तक्षण सुरू जातात हांगा गुवंक. थंयच आसतात, पळोवंत आसतात मडके, दोळे करक्ट दिसतात. दूद येवचें वयर येवचें करक्ट पळोवन आसतात. पूण देवे जे गॅस ऑफ करचें म्हणून तें दूद गॅसाचेर ओतून करपून परमळायल्या उपरांतच जाग जावची. आतां थोडी चिंतात, म्हाकाय घडलां न्ही हें. हो, हांव ही अध्यात्मीक सुखीदाडीक गेल्या अंगी. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. त्या देखून देवाचे उतार सांगता, भियेनाकात, तुमी देवाची भुरगीं जावन आसात. देवान तुमकां विंचून काडला, बक्षिला आनी तुमचो ताणें मोग केला. हें सदांच तुमच्या मोतींत आसूं दी. हांव देवाचें भुरगें, देवान म्हजो मोग केला, देवान म्हजीं पातकां बक्षिल्यांत, देव म्हज्या सांगाता आसा. तिसरें, आध्यात्मीक सुखीदाडीचें आनी एक लक्षण, तुमच्या फाटल्या जिणयेंत सोडिल्ले वायट सवयात पळय, परत्यान तुमच्या जिणयेंत दिसूंक लागल्यात. पडटा रितीरेक गेल्यात, बरी आसली रितीर, हेंय सोडलें, हेंय सोडलें, थंय सोडलें, पुरो सोडलें. तीन महिने जाल्या उपरांत लो एक कित्याक म्हळ्यार आमचे फ्रेंड्स आसात पळय,
दुखराक आसताचे कितले दुळ्यारी वचून वचून त्यात फोंडांत पडचे तांच्या सांगात एक दीस गेल्यार तो म्हणटा खाले रे एन्जॉय करचे रे तूं घाले दादलोय त्या दळ आमकोंत करता तुका घालें बोटल बोटल पिये म्हणटाय हांव ना न्ही 30 इंजीन ऑयल चड घालीचें म्हणना इल्लें पावता वय आपापीन तें इंजीन उण जावंक सुरू जाता प्रेज द लॉर्ड फाटल्यो सोडिल्ल्यो वायट संवयो तुका परत्यान तुजे थंय दाड घालता जाल्यार अदीक रितीन पाटी येतात वायट संवय जावन दी वायट साल जावन दी वायट उलोवणें जावन दी राग जावन दी सोरो जावन दी हें सक्कड आमी सोडिल्लें परत्यान सुरू जाता जाल्यार देवाचें उतर म्हणटा पळया सैतान भायर येता भायर गेल्लो वगत रावना तो परत्यान पाटी येताना तो एकलो येना 7 जाणांक सांगाता आपोवन काण घेवन येता प्रेज द लॉर्ड ही आध्यात्मिक सुखीदाडेची तिसरें लक्षण त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमचे वीक पॉयंट खंय आसा गी म्हण सैताना कळीत आसा थोड्यांक पळय किचुले घालतात तांचे एक वीक पॉयंट आसता ते चूर सगळी कूड एक नमून उडोवन पडले बरें जाता कित्याक म्हळ्यार त्या पॉयंटाक आपडोंक ना ते कळल्ल्यांक आका बागायचे म्हळ्यार थंयच वचोन एक मुगदाले सैतानाकी गोत्ता तूं खंय पडटाय म्हणलें ताका करेक्ट गोत्ता तित्त सिर तो धरता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड त्या देखून तूं आबाल खंय जावन आसाय तुका थंयत तो मोडटा पळया सामसोन राई देवान विंचून काडल्लो देवान ताका आशिर्वादीत केल्लो पूण ताचे वीक पॉयंट स्त्री जावन आसली थंयत पडलो तो थंयत पडलो जाकोबाचें पत्र अध्याय 1 वळ 14-15 हर एका व्यक्तीक आपल्यो वडण्यो ताळण्यो हाडटात आमच्यो वडण्यो आमकां ताळण्यो हाडटात ताळणी पातक जावन परिवर्तन जाता पातक आमकां मरणा कुशीन आपोवन व्हरता पूण मोगाच्यान ताळणी पातक न्हय ताळणी आसा पळय पातक न्हय ताळणेंत पडचें पातक जावन आसा ताळण्यो सबार येतात आमकां ताळण्यो पातक न्हय पूण त्या ताळण्याक तुमी पडटात जाल्यार आतां मार्गार येताना बार पळोवचें सूख गी हो बरें बरें आतां दिपावळी हें पुराय येताना लायट पुराय घालून बरें डेकोरेशन करतात हांवें सोरो सोडला हांव आनी कांय पळयना म्हळ्यार आमकां बार दिश्टीक पडचें सूख हें ना बार दिश्टीक पडल्या वेळार एक्सिलेटराचे पाय ब्रेकाक गेलो जाल्यार स्टेरिंग बारा कुशीन घुलें जाल्यार तें सूख न्हय तें सूख न्हय थोड्यांक गोत्ता बारांत उदाकी मेळटा म्हूण गोत्ता बारा भितर वचोन एक बोटल उदक कणगण आयल्यार सूख गी ना त्या उदकाक कांय मनी मिक्स केल्यार पाताक प्रेज द लॉर्ड आतां ताळणी खंयचे हें खंयचें कळ्ळें मो ताळणी येतात सबार सक्तीन त्या देखून तुमकां ताळणी येताना देवाचेर बोवार्थ दवरूंक शिका तुमकां कळटा न्ही उज्या गेडे गेल्यार उजा पडल्यार उलपता म्हणून त्या देखून उज्या खंयचेन तुका नाश करूंक शकता गे ताच्या लागीं वसा नाका त्या खातीर सांत पाऊल कोरिंथकारांक बरयल्लें पत्र 10 अध्याय 13 वळ
तुमच्यान जैत वरूंक जायनातल्यो ताळण्यो देव कांय तुमकां दिवंक वचना. त्या देखून हर एक ताळणी येता नाही, एक ताळो पाटल्यान आयकता, करनाका करनाका, वचनाका वचनाका. आयका लागीना ऐकात. पूण आमी कालें करता ताका गण्य करना, त्या ताळ्याक आमी पाळो दिना, आमची वाट आमी समकाता. ये नेक्स्ट चौथें आध्यात्मिक सुखीदाडेचे चौथें लक्षण मोगा आसनो, चिंतूंक जायनातले विरोधपण तुमकां मेळटा. तुमच्यान चिंतूंक जायनातले विरोधपण तुमी भोगूंक शकतात. देवाच्या वाटेन तुमी चलोवंक निर्धार करता आसतना सडन जिणयेंत कश्ट सुरू जातात. तुमी आदल्याचे की आतां चड मागणें करतात, म्हळ्यार आतां जिणी शांत जायचे, शांत जायना. एका वरनी एक कश्ट चड येतात, विरोधपण येता. मात्र न्ही उक्ते हाल्ली येदोळ म्हणसर उक्ते हाल्ली दारां पळया दंपल्ले बरी तुमकां दिसतात. कुटुंबाचींत तुमकां विरोध जातात, नानातले अपवाद तुमचेर मांडूंक सुरू करतात. तुमी पातेल्लेत तुमचे तावन पयस जातात, नश्ट येता, पिडा येवंक सुरू जाता. नेहेमिया पळया, नेहेमिया जेरुजलेमाक वळून बांदतना ताच्याच लोकांनी ताका केंडलें, तुवें करचें काम वेस्ट म्हळें. पूण तो देवाचेर भरवसो दवरलो, अख्रेक ताका जैत मेळ्ळें. त्या देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, कांय करनातल्या वेळार सैतान तुमकां कांय दोसूंक येना. सबार आनी तुमी सांगचें आयकलां, ती मागणें करनात ती आराम नांत गी. ताच्या कस्टमराक तो कांय दोसूंक येताय, ती परमनंट मोजींत. तुमी आतां मोजी न्ही, तुमकां कितें म्हणी करन ताचे कुशीन वडीस जाय. ही चिंता सैतानाची. त्या देखून तुमी मागोवंक सुरू करतना सैतान तुमकां लगींत आसा, चड काम करूंक सुरू करता. त्या देखून सांत पावल पळया गलातकारांक बरयल्या पत्रांत 6 अध्याय 9 सांगता पळय, बरें कर्ण पुरो जालें म्हणून तुमी चिंती नाकात, बरें करचें तुमी सोडी नाकात. बरें करतना तुमकां सडीत आयकोंक मेळटना थोडीं कालें करतात आनी कांय नाका, म्हाका कोण्णी नाका म्हणून वरे विंगड बसता. त्या दाळ तुमी चलोवल्यात. नेक्स्ट पांचवें, तुमी भावार्थान मागोवंक येताना तुमचे थंय भावार्थ नातले बरी तुमकां भोगता. म्हज्यान जायना, मोतींत कितेंगी निराशपण भोगता. कितले मागचें पळया, दानियेल प्रवाद्याच्या बुकांत तुमी पळयलें जाल्यार तो 21 दीस मागता कंटिन्युअस. पूण दानियेलाच्या ग्रंथांत 10व्या अध्यायी 12व्या वळींत देवदूत येवन दानियेलाक 21 दीस जाल्या उपरांत कितें सांगता आयका. तुवें मागोवंक सुरू करतना पयल्या दिसात देवान तुजें मागणें आयकलां. तर 20 दीस काले जाल्यार 20 दीस देवाक आनी सैतानाक थंय लढाई जाताली. खंयचेंय तुवें मागणें मागता आसतना पयले दीस देव तुजें मागणें आयकता, पूण सैतान थंय अडकळ हाडता. ते मागणें सुफळ जायनातले बरी तो पळयता मोगाचनो. त्या देखून तुमी दुसऱ्या दिसा मागचें सोडलें जाल्यार पयल्या दिसा आयकल्लें मागणें पुस्क जाता. त्या देखून निरंतरी मागोवंक जाय. त्या देखून फेथ मूव्स द माउंटेन म्हणटात. सासवाक कणा तितलो भावार्थ तुमचे थंय आसल्यार ह्या रुखाक आतां तुमी सांगा तो उमटून वचोन दर्यांत पडतलो.
म्हळ्यार तुमच्या जाला मुखार आसा आंब्या रूख आज घरा वचून उमटून काडूंक देव सांगता की ना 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 पर्वत स्थळांतर करूंक देव सांगना. तुमच्या जिणयेंत असो दुबाव असो पर्वत पिडेसो पर्वत या बोवाडता निमती तुमी काण्ण उडयत. काण्ण उडयत म्हळ्यार ताची सकत उणी जाता. कित्याक म्हळ्यार तुमी समाकर नायिका वो रूख दर्यांत वचून पडोवन दी. म्हळ्यार भुंयचेर तो रूख आसतना बारी जड जावन आसता वय की न्ही. तुमी तो वयलो जाल्यार तो पिडेचो पर्वत तुमी तो वयलो जाल्यार बारी जड. तो देवाच्या हातान दिलो जाल्यार तो जड म्हणून भोगाना. केदो व्हडलो रूख जावन दी उदकांत घाल्ले तक्षणा एका भुरग्यांनी ओडणोर येत वय गी ताचे वैट कालें जाता उदक घेता. देवान सांगचें हें म्हजेर बोवाड दवर तुजी पिडा शिडा समस्या पुरा म्हाका समर्पित कर. केदळा आध्यात्मीक सुखी धाड येता गे देवा गडे मागोवंक आमकां नाका. कितलें मागोवन मागोवन पुरो जालें हांव तूं सोंसतां. त्या धाड सुरू जावचें म्हाका उठोवंक जायना म्हजे पांय बग्गनांत खाल्लें जिराना. कित्याक तुमीन तूं सोंसचें देव तें ना. तेन्ना तूं थोड्यांक पळया केदें व्हडली पिडा आयल्या रे हांसोन देव आसा आराम जाता म्हाका. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या जिणयेंत घडयलें एक घडीत तुमकां सांगता. हांव रितीरेक गेल्ल्या वेळार म्हजे रितीरेक सादारण रितीरेक ती आयल्या मुखार बसून आसताली. त्यांच्यात फिरगजेक हांव गेल्ल्या वेळार ती ना. हांवें पाद्रा बडाय सारलें एक स्त्री सडावत खंय रितीरेन आसल्यार ती मुखार बंकार बसून आसता. आज ना न्ही फादर तिका कॅन्सर फादर. तुमी येतात म्हूण कळ्ळां तिका. तिणें सांगलां तिच्या घरा आपोवन हाडिजे म्हणून. गेलो हांव पळयता 4th स्टेजीर आसली ते कॅन्सर 4th स्टेज. वचून मागलें आरामशा. हे म्हणाले फादर कांय ना फादर कॅन्सर म्हणा तुमी मागा फादर समा जाता म्हणाले. मागलें आनी 1-2 वर्सां उतरून त्या फिरगजेक येता मुखार बसून आसा ती. हांवें तिची भयण कोण ना म्हूण चिंतलें. ना तीच म्हजो पयलो शर्माव जाताना धवण धवण आयली. फादर त्या दीस तुमी मागलें पळय म्हाका गुंजलें फादर. आतां हांव आयल्या काल्याक म्हळ्यार आमच्या वाड्यांत आनी एकलेक म्हजे पर्यंत कॅन्सर फादर तुमी मागा. म्हाका धैर्य आयलें हिका मागलां देवान आयकलां न्ही या म्हळें. गेल्लें तर देवा जाय गी म्हाका. देव व्हडलें फायल दिलें म्हाका हाताक सुमार इतलें दाटाल. फादर म्हाका कॅन्सर म्हाका कालें गोत्ता म्हणटात. बेश्टें पेज काडली चित्रां पळयलीं पुरा. हांव येता म्हणून खबर आसलें वाड्याची पुराय येवन थंय रावल्यांत. ही एक एक्सप्लेन करता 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 देवा हांवें मागलें सत्त सांगता मागोन एकाच हप्त्यान मेली ती. म्हळ्यार एका हप्त्या भितर कांय 50 जाणांक वो रिपोर्ट बायाट सांगला. ही आणकी जिवा 4th स्टेजीर आली आणकी जिवा 2nd स्टेजीर आली गेली. पळया भावार्थ आसा पळया देवाचेर तुमी भावार्थ दवरतना पर्वती पयस येतात. पिडे शिडेचे पर्वती पयस येतात. आध्यात्मीक सुखी धाड आयिल्ल्या वेळार ल्हान कालें तें नाचिगे मुळ्ळो कालें म्हणटात. लजे कांटी लजे कांटेचो एक कांटो तोपल्यार मेल्ल्यात. येदी व्हडली कुत्ती अंगात थावन येणे आयिल्ली जिवात लजेचे कांटी तोपलो गेला. म्हळ्यार भावार्थ तुमकां नातल्यार ल्हान संगत पुरो तुमकां निराशी करूंक. त्या देखून मोगाचें न्हू देवाचेर भावार्थ दवरया. 6वें मोतीची चंचलता कंत
भायर बरें दिसता आमी, भितर पोकळ जावन आसा. ही सुखी दाड एक्सप्लेन करूंक जायना. तुवें काले बरें आसाय, आराम आसाय, तुका कालें जालां. डिप्रेशन म्हणटात पळय, डिप्रेशन बरें घट्टमुट्ट आसतात, आराम आसतात. कांय 50 kg वोवचे तितलो घट्टमुट्ट पण रावूंक जायना तांकां. डिप्रेशन, डिप्रेशन, आध्यात्मीक चंचलता. त्या देखून देव इजाया प्रवादाच्या बुकान म्हणटा, रुदान करतल्यांक संतोष दिवंको हांव ह्या संवसाराक आयलां. मात्र न्हय, तुम्ही हस्कारचे हुस्कारचे न्हय, म्हजेर पातयणी दवरा. सैतान तुमचो संतोष काडूंक प्रयत्न करता. 7वें, जैता पयलें कठीण कश्ट येतात म्हणलें उडास दवरा. तुम्ही जैताच्या लागीं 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 पावतना पळय ताळण्यो चड जातात. पळया, जेजू पुनर्जीवन जावच्या पयलें कुर्साचें मरण ताणें मोरजय पडलें. इजिप्तची पर्जा बसयल्ल्या गांवाक वेच्या पयलें तांणी व्हडल्या व्हडल्या रायांक झुजू मांडी जय पडलें. तशेंच सैतानी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, फांते येवच्या पयलें काळकी रात आसा म्हणलें तुमी मतींत दवर जाय. त्या देखून देव तुका लागीं जाताना सैतान जागो जाता. त्या देखून हे 7 संगती आत पळया आमी मतींत दवरून हाचेर जैत आमी आडल्या वेळार खंडिती विविध रुपार आमचे ते येवचे सुखी दाड आमी झुजोवन ताचेर जैत व्हरूंक आमकां तस्सो सक्रामेंतान तस्सो सोमी आमकां कुमोग करता. दोळे आमचे दांपया, दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरया. आमी सबा रितीन प्रयत्न केला, नाना रितीने आमी मागोवंक प्रयत्न केला, नाना जाग्यांनी आमी गेल्या, पूण आमच्या मतीन तशें आध्यात्मीक सुखी दाड आमकां दोस्ते येता, मागोवंक आमकां सोडिना. निराशपण सदांच आमच्या मुखार येता, डिप्रेशन आमच्या मुखार येता. म्हज्यान कांय करूंक जायना म्हूण म्हाका भोगता. तर हें तुका भोगता जाल्यार, तूं निराशी जाला जाल्यार, देवान तुका सांडला म्हूण तुका भोगता जाल्यार, देव तुजे मागणे आयकते ना म्हूण तुका तूं चिंताय जाल्यार, आध्यात्मीक सुखी दाड तुज्या फाटल्यान आसा म्हणलें तुका कळोवन दी. जागे जा, देवाक उलो मार, खंडिती तो तुज्या सांगाता तुका आध्यात्मीक भलायकी दिवंक तुजे सरशी आसा. तर तुज्या मतीन तशें सगळे दुबाव, मागण्यांत तशें निराशपण, मतींत गुंची नानातली चिंतना ह्या घडये सक्रामेंतांत तशा सोम्याक समर्पीत कर. तो खंडिती तुका आयकता, तुजे विशींत ताका खंत आसा, तो तुजो मोग करता, तो तुज्या लागींच आसा. कोणें सांडल्यारी हांव तुका सांडचो ना म्हणटा सोमे जेसू. सक्रामेंतांत आसच्या सोमया जेसू आध्यात्मीक सुखी दाडी विशींत आज आमी ध्यान केला आसतना तूं जावन आसाय भलायकी दिवचो, भलायकेचो दातार. ह्या भुरग्यांक तुज्या दैवीक सक्तेन ह्या घडये भर, सांत आंतोनीच्या मजतेन ह्या पुंतळाक ही भुरगीं आयल्यांत थंचे कंत बेजाराय पिडा शिडा वोवन खाण घेवन. तर सोमया तूं तुज्या सरशीन भरवशान आयिल्ल्यांक केदीकच रित्या हातांनी तूं फाटीन धाडनाय. आज हे सक्रामेंताचे आशिर्वाद ह्या भुरग्यांक दिता आसतना जेजू तुज्या गायल्ल्या हातांनी ह्या भुरग्यांक आपड. ही रितीर आपापल्या मोबायलार टीव्हीर पळोवची. आज ह्या घडये तुजे आशिर्वाद जोड घेवन दीत, समाधान दोन घेवन दीत, निराशपण तांच्या जिणयेंतान पयस वचोन दी. तूं तांच्या सांगाता आसाय, तूं तांचो मोग करताय, तूं तांकां आदर्शिताय सुदर्शिताय म्हणलें तांच्या मतींत रिगोवन दी. सोम्या तांकां तूं आशिर्वादीत कर, अभिशेकान भर, भलायकी दी, समाधान दी, तांचें डिप्रेशन पयस जावन दी. तुजे कृपेची जर तांच्या जिणयेंत वाळोवन दी म्हणून मागता. हालेलुया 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 हालेलुया. सक्रामेंताचो आशिर्वाद घेवंक गावया ह्या देवाडा सक्रामेंता.
प्रार्थुया येसू या जेजू ख्रिस्ता या विचे सक्रामेंता खाल तुझ्या खसकांचा उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुझ्या सोडमण्याचो फळ सदांच आमचे थंय बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेराक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जेत आनी रास करता ही सासनाच्या सासना